सगळ्यांक नमस्कार। हांव लॉरी ट्रवासो गांवांत केपेंचो एक कलाकार, एक कांतोरी पाडतीस। आज म्हाका कुशालकाय बघता तुमच्या फुड्यान दवरूंक एक पारकोणें, आनी हे पारकोणें तुमच्या फुड्यान दवरच्या आदीं हांव खेरीत भाशेन परबी दितां चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांकां, कारण त्यो असल्यो जायत्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात, असली बरी बरी कंपिटिशनां घडोवन हाडून तुमच्या फुड्यान दवरतात। तर जे पारकोणें हांव तुमच्या फुड्यान घालता तें तुमी सगळ्यांकूच शेअर करचें, जावं फेसबुकाचेर, वॉट्सॅपार, हेर ग्रुपांनी सगळ्यांक शेअर करचें, सगळ्यांनी ह्या कंपिटिशनान भाग घेवचो अशें हांव मागतां। तर हे पारकोणें अशें जावन आसता, ल्हान आसतना नेसलेलो व्हड जातूच नागडेलो। खरो सांगता, ल्हान आसतना नेसलेलो व्हड जातूच नागडेलो। तर ह्या पारकोणाचो आन्सर तुमी आमकां दिवचो आनी बरें इनाम जिखचें। परत एक पावट बायो क्रुसेडर्स चिकाली आनी हांव लॉरी ट्रॅव्हल्स हांच्या नांवांत तुमकां सगळें काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा। पारकोणें रिपीट करता, ल्हान आसतना नेसलेलो व्हड जातूच नागडेलो। कितें तें सांग।